मेसेज एक युवांक दिवची, प्रत्येक युवांक कितें दिसता आमकां पयलीं दिसतालें की खंयच्या क्षेत्रांत जर नांव अप्लाय करपाक जाय जाल्यार 2 वर्सांनी जातलें रे, 3 वर्सांनी जातलें रे, पण हांगा तुमची 23 वर्सां गेल्ली आसात, म्हळ्यार आख्खे तुमी 2 टर्म पयले आसात भितर आख्खे. हय बरोबर. सो हे 2 टर्म गरजेचे आसा. हेच्या फाटीं तुमचो अभ्यास कितें आशिल्लो किंवा स्टडी कितें आशिल्ली मेजर, जेणे करून तुमी अजून टिकोन रावली त्या सब्जेक्टा खातीर. म्हणजे कितें गजाली घडल्या की तुमकां दिसलें की हांगा टिकोन रावपाक जाय म्हणून? ना टिकोन रावप म्हणल्यार एक मनान आपल्याक लायक असता पळय, प्रत्येक भाशेचे लायकिंग असता. आता ऍक्च्युली हांव इंग्लिश टीचर, पण म्हाका बरयन दिसता कोंकणीन. ओके. कळ्ळें न्ही, माझे इट इज समथिंग म्हणजे ड्युएल पर्सनॅलिटी म्हणटा पळय न्ही ती. म्हणजे माय भास कोंकणी, टीचर हांव जालें इंग्लिश. कळ्ळें न्ही. सो कोंकणीन कितें तरी हांवें करचें, आनी ते बी देवाक लागून. एक भक्ती म्हणटा पळय, मनांतली भक्ती सगळ्या फुडल्यान हाडची, थंयसून म्हजें हें सगळें उत्पन्न जालें म्हणटा पळय तशें. आनी तें कशें जालें, पयलें सॉंग हांवें कामाक्षी आईचें केलें, तेज्या उपरांत जे हांवें चिंतून आशिल्लें की हांव फाटोफाट इतलें बरयतलें म्हणून, पण तें कशें बरयलें, कशें घडून आयलें तें सगळें ताजीच इच्छा म्हणपाची.